आयज म्हापशा वखदां हो विशय घेवन वर्कशॉप आनी चर्चा जाली। सरकार मेडिसिनाचे रेट फिक्स करता, ते कशे फिक्स करतात, ताची प्रॉफिट मार्जीन कितलो आसता हें जाणा जावन घेवया। शेड्यूल्ड ड्रग्स आनी नॉन शेड्यूल्ड ड्रग्स अशे वखदाचे प्रकार आसात। जन औषधी हे स्किमी अंतर्गत लोक वखदाचो वेवसाय करपाक शकतात, ह्यो गजाली लोकांनी जाणा जावन घेवपाक जाय। गोवा कॅनाच्या रोलंड मार्टिनान सांगले, गिरायकाक कळपाक जाय की गव्हर्मेंट जेन्ना मेडिसिनाची रेट फिक्स करता ती कशी फिक्स करता, तेजो प्रॉफिट मार्जीन कितलो आसता, कळ्ळें न्हू। आनी पब्लिकाक गव्हर्मेंटाक रिप्रेजेंटेशन करपाक जाता, जशें कोविडाच्या टायमार आनी कॅन्सराच्या ट्रिटमेंटाक लागून तेंच्यांनी ती रेट चेंज जाली, कमी केली। सो हें गिरायकाक कळपाक जाय। हें म्हत्वाचो विशय की नॅशनल फार्मास्युटिकल प्रायस कंट्रोल प्रायसींग अथॉरिटी जी आसा NPPA, हे खुबश्या लोकांक खबर ना, अशी अथॉरिटी आसा म्हणून। दुसरें कितें आसा, शेड्यूल्ड ड्रग आनी नॉन शेड्यूल्ड ड्रग H म्हूण आसता ते, आनी खुबशे लोक आतां कितें करतात, ती म्हायती तांकां खबर ना। आनी आयज आमी पळयतात कांय दुयेंसां लागून ते पिबेमिडा कशे टॅबलेटी घेवपाक लागतात। सो हेजेर भासाभास जावपाक जाय। आनी म्हत्वाचो विशय ह्या प्रोग्रामान कितें म्हणजे जेनेरीक मेडिसीन, म्हणजे कितें, आतां आमी खंयचे जे ड्रग्स घेता, मेडिसीन घेता, तेचो ब्रँड नांव आसता। फॉर एग्जाम्पल आमी क्रोसीन घेता आनी तेच ड्रगाचें नांव पॅरासिटामॉल। सो हितून खूब फरक आसा। समज ते रेट आसा 2 रुपया आनी पॅरासिटामॉल घेता तेन्ना म्हणजे प्रिस्क्रिप्शनान पॅरासिटामॉल जर बरयलें ते फक्त 10% की 20% लागतले, म्हणजे 20 पैशांतल्यान 40 पैसे। हें लोकांक कळपाक जाय, कळ्ळें न्हू। आनी त्याच बरोबर गव्हर्मेंटाची स्कीम आहा की जन औषधी केंद्र सुरू करपाक जाय, म्हणजे खुबश्या लोकांनी आपले एक बिझनस म्हणून स्टार्ट करूंक शकता, ताका फायनान्शियल सपोर्ट बी आसा। सो हे सगळें इन्फॉर्मेशन नॉर्थ गोवा लेवलाचेर हे पावपाक जाय म्हणून आमी हो प्रोग्राम फुडें हाडला। फूड सेफ्टीचेर खुबशे अवेरनेस जाला, कित्याक इन्स्पेक्शन डेली इन्स्पेक्शन जाता FDAचेर, तर खुबश्या लोकांक खबर ना की ड्रग्स म्हणजे वखदाचे पासून हें आसा म्हणून सेक्शन आसा। आनी ताका लागून जशें मॅडमान आयज उलयलां डायरेक्टरान की ड्रग्स म्हणजे मेडिसीन सेक्शनान खूब अवेरनेस जावपाक जाय। आनी त्याच बरोबर फुडें नोव्हेंबरांनी आमी एक कॅम्पेन चालू करतले रिगार्डींग एंटीबायोटिक्स। कितें आसा, आतां खुबशीं आमची भुरगीं परत परत एंटीबायोटीक घेतात आनी ते मागीर एंटीबायोटीक चड जर घेतले सिस्टमान मागीर ते इफेक्ट जायना। सो तेजेर आतां स्पेशल नोव्हेंबरान प्रोग्राम जातलो। So today we are having a district level program organized by Goa State Drugs Monitoring Unit in association with the Goa FDA and the Saraswat College Education College here at Kollim Mapsa. The main aim of this arranging this program is to create awareness among the public about how the overcharging of the prices of the drugs are monitored by NPPA and the Goa PMRU. Then also to create awareness among the public about how the prices of the drugs are fixed under DCO, that is the Drug Price Control Order, how the prices are increased every year, how the prices, whether it is a scheduled formulation or whether it is a non-scheduled formulation under the DCO, and at the same time to create awareness about the other initiatives of NPPA like Pharma Sahidam is the app, or if you just log in, if you download it from your phone, from your Android phone, and if you just write the generic name of the drug, you get the prices, how much, what, like for example the paracetamol tablet, if you just write paracetamol tablet, you will get how much price it should be. So and also create awareness about the Jan Aushadhi Kendra. These are the PM Jan Aushadhi Kendras are the medical stores which are operating wherein the generic medicines are sold at affordable rates to the people.